कळ्ळें शेवटी आमी गेल्लो आसा आमगे सुर्नोळी सुर्नोळी खावपा जाल्यार हात थोडेशें तूप घालचें अशें जावन ती तूप अशें ताजें तूप अशें सारून घेवन हाका चटणी गिटणी कशें जावका म्हण ना कित्याक म्हण हें गोडशें सुर्नोळी हितून 3-4 प्रकार आसा ही शेपू सुर्नोळी जाली त्यानंतर मेथी सुर्नोळी त्यानंतर तुगेले मग्गे घालून ताजे सुर्नोळी ताजे नंतर कब्बा रोस घालून सुर्नोळी करताची विंगड प्रकार आसा ही शेपू सुर्नोळी आनीक दुसरें कशें की म्हळ्यार सुर्नोळीची महत्व आसा अधिक मासांतून सुर्नोळीचें हें सुर्नोळीचें महत्व आसा सुर्नोळीचें महत्व म्हळ्यार हाका अधिक मासांतून सुर्नोळी दान दिवच्यान उरता कृष्णार्पण करचें तें बी व्हड आसा पळय आतां ही सुर्नोळी इतली सॉफ्ट जाल्या न्ही थंड घालकी सीधा जगदुका बी म्हणना तितलो बरें जाल्या फर्स्ट क्लास काल हांव रिसिप्ट दाखयलें आसता म्हाका पुरा तो पुरो व्हिडिओ पळयाची कितले कितले कसकसां घालका ते पुरो हांव दाखयता तशी तुमी बी घरा कडेन करून खायाची आनी कशी जाल्या म्हाका कॉमेंट्स कराची अशीची मस्तीतले व्हिडिओ घालचे काय तरी म्हगेले व्हिडिओ मात्र तुम्ही सबस्क्राईब करा यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा लाईक करा आनी कॉमेंट्स करा की तुम्ही खंयच्यान पळयता आसाची किंवा आनी कसं तुमकां विंगड कसं पळोवचें आसा कळ्ळें हांव एक पयलीं एक देवा पुजेचो एक सान शॉर्ट व्हिडिओ काडलो तो बी पळया फुल्ल 2-3 लोकांनी सांगलें म्हाका की फुल्ल देवा पुजे व्हिडिओ घाल म्हणून सांगून ते बी हांव घालता आतां जन्माष्टमी आयली मस्तीतलो परब आयलो विंगड परबाक विंगड नमून कसकसांनी कोण घालची उरता ते उठू हांव तुमकां पावयता म्हगेलें यूट्यूब चॅनल अजून सुद्दां सबस्क्राईब करना आजही करा जय श्रीराम पळया त्याच नंतर हें एक लास्ट एक कशाय इम्युनिटी बुस्टर सुमार पण सांगितलं आसा हाजी कशाय पिठाची रेसिपी आम्ही विकत हाडची न्ही आमी घरा कडेन करचे ताजी बी एक दीस हांव कशाय पीठ करता आसतना ते बी तुमकां दाखयता देव सगळ्यांक बरें करो जय श्रीराम हें पळया ही शेपू भाजी ही म्हळ्यार शेपू पाल्लो मार्केटार मेळटा ते हाण एक काठ हाण धुवन दवरलो आसा तशीच हें तांदूळ म्हणजे एक 2 वाटी तांदूळ धुवन दवरलो आसा हें एक 2-3 तास उदकांत तिंबून दवरका तशीच मागीर हें पळय एक वाटी सोय कांतून दवरलो आसा तशीच हो थोडो फोव एक मुष्टभर फोव तो बी तिंबून ते वाटेंत घालचें आसा तशीच हें गोड एक वाटी बरें गोड आसा हें ओट्टूची मिक्सरान तूं पयलें सोय आनीक तुगेले शेपू भाजी वांटून घेवचे कडेन तांदूळ घालच्यो कडेन तांदूळची गोड घालचें फोव घालचें ते ओट्टू मेळून वांटून दवर न्हू पयले दिवस रात्री वांटून दवरका सकाळी पासून समज ते फुलता ते आमी फाल्यां सकाळी हाचे सुर्नोळ करून खावचे पळय आमी आतां कशें जाता म्हणून सांगून एक पळयाचे जय श्रीराम पळया हें काल रात समज फुल्या पळया शेपी आनी पळय दाखयलें पळय ते वांटून दवरलें आतां पळय हांगा कायल दवरल्या कायल पळया कायल एक अशी पळय अशी छैन आवाज येवका म्हळ्यार तें समज तापल्या म्हणून अशी तेल बेगीन हें करून घेवचें आनीक पळया अशी एक 1.5 चमचे मीठ घालचें वयल्यान थोडे अशी तेल घालचें अशी आनी हाका अशी 2 मिनटां खातीर धांपून दवरचें ते 2 मिनटां धांपलें समज फुलता पळया ताका अशी पलटी करची ना समज पुरो पळया आतां हांव दाखयता पळया आतां 2 मिनिटां समज जाल्लो आसा समज पळया कशी जाला पळया अशी पळय लागीं दाखय अशी जाळ पडलो आसा म्हळ्यार हें आतां समज शिजून हाका पलटी बी करची ना दुसरे दिका भाजी काय म्हणना पळया अशी सोडता पळया कशी अशी क्लीन सकून अशी सोडचें खाता आसतना हाजेर 1 चमचे तूप घालचें आनी आशी करून खावचें खावन पळया